नमस्कार, हांव सचिन मयेकर। आयज आमी आसा लामगांव। काल जेन्ना वादळ जालें तेन्ना ह्या घराची जी वयर आसलेली शेड ती कोसळून सकयल पडली। त्या आई बाबडी ही एकलीच रावता हांगासर। आमी तिका विचारले तेन्ना ती सांगपाक लागली की अजून पर्यंत कोण पावूंक ना, ही गजाल कोणाक कळोंक ना म्हणटा। सो राजकीय क्षेत्रांत राजकीय लिडर आमी जेन्ना पळयता तेन्ना प्रत्येक पायणींनी खंयसर कोण रावता ना रावता त्या जाग्यांचेर सुद्दां जेन्ना इलेक्शनाक मत मागपाक पावता। पण आयच्या टायमार ह्या गजालीक 24 वरां जावन गेली आनी ती आई बाबडी एकलीच घरान रावता आनी फाटीं फुडें आधार ना। अशा लोकां खातीर खऱ्यांनीच काम कोणी तरी करपाची गरज आसा। ही शेड तिणी कशी तरी उबारलेली, ही कितें लग्जरी अशी शेड तिची नासली। जेन्ना स्लॅबाचें घर आसता ताका लिकेज जाता, म्हणून ती लिकेज जावची न्हू म्हणून लोक कशे तरी खंयच्यान रीण काडटा आनी कितें करता आनी ह्यो शेडी घालता, उदक भितर येवंक जायना म्हणून घरान। सो तिणी खंयच्यान तरी तिका बाबडेक 2000 खंय ते सरकाराचे गावता तितूंतल्यान खंयच्यान वाचून ते पयशे थोडेशे जाल्लेले ते पयशे जमा करून एक 5-6 वर्सां पयलीं तिणी एक बारीकशी शेड घातलेली। GIचे पत्र पातळ पत्र्यांची बाबडीन तिणी जाता तशी घातलेली आनी लाकडाचेरूच मारून घेतलेले, कारण लोकांक हाडपाक आनी बरे पत्रे घालपाक तिचे कडेन जायनासले। आनी ही शेड वादळान पडली आनी हिका आधार दिवपाक कोण तरी फुडें येवपाक जाय। आनी तिका आमी विचारल्या उपरांत कळ्ळें की कोणूच येवंक ना, जावं सरकारी यंत्रणा तिका काय ते खबर ना खंय कितें करपाचें, कितें कोणाक सांगपाचें तें। सो ही अशीच पडलेली। आमच्या पर्यंत जेन्ना गजाल पावल्या उपरांत आमी हांगा येयले। सो हांव आयज मागता की जे कोण हांगा ही व्हिडिओ पळयता ती तिका जर हेल्प करपाक जाता जाल्यार बेगिनात हेल्प करपाचें, कारण तिच्या घरान उदक गळप चालू आसा। आनी हांव राजकीय क्षेत्रांत राजकीय लिडर जे बिचोले वाठारान आहा तांकां सांगता की मातशें अशा लोकांचेर तुमचें लक्ष आसुनी, जे तुमचें जे लक्ष राजकारण जावं तुमची मतां मागपाच्या टायमार इलेक्शनाच्या टायमार तुमी सक्रीय दिसता, ह्या टायमार सुद्दां मातशे सक्रीय जायात आनी तुमचे जे लोक आहा तांकां धाडात आनी आपल्या वाठारांनी जें कितें चल्लां तें विचारात आनी तेंची बाबड्यांची विचारपूस करात। ज्यांच्या फाटीं फुडें कोण ना तांकां खंय तरी आधारस्तंभ तुमी उबे रावपाक, आधारस्तंभ म्हणून उबे रावपाक जाय। हांव इतलेंच मागता आनी जे कोण विवर जा तुमच्या कडेन जर जाता जाल्यार तिका बाबडेक मदत करची। आनी ही बारीकशी शेड जी आतां ती सायडीक सुद्दां ती बेश्टीत लाकडांची आहा, ती केन्ना उडोवन वचूंक शकता, पण ते पत्रे बरे आहा, पण स्ट्रक्चर घालपा खातीर आनी पत्रे घालपा खातीर कोणी तरी फुडें येवन तिका जर ही मदत केली जाल्यार चड बरें जातलें। थँक्यू।